उदकाक लागून आमकां खूब प्रॉब्लेम जाता. कित्याक सांगते उदकूच पचके येता ती चावेक लागून प्रॉब्लेम आनी कितें आदन वतले आनी कितें जालें करतले जाल्यार प्रॉब्लेम जाता. ते आमकां पिवपाक सुद्दां बरें लागना. कितें सांग चाव जर अशी गेली आमकां कितें लूज मोशन कोणाक जाय कोणाक आनी कितें जाय कोणाक जोर येत असलें उदक आमी पिवपाचें का आमी आतां कितें करतली पळय सर 8 दीस 15 दीस पळयतली आनी आमी डिपार्टमेंटान वयतली कंप्लेंट करतली डिपार्टमेंटान. ते वयतली कळशे घेवन वयतली डिपार्टमेंटान आनी तांकां सांगतली हे तुमीच उदक घेवन पळया हे कशें लागता बरें लागता तुमकां कशें खारड लागता हे तुमी पिवू शकता. शीत रांदता तें बरें लागना पचपचीत लागता पडटा सांजेक उरना सकाळी रांदलेलें च्या बरी लागना भुरगीं इस्कॉलान बोटार भरून व्हरता आई पाणी बरें लागना म्हणटात पिवंक पचपचीत पाणी म्हणटात. जालें बाबा वरस जायत येयलें आमच्या जिवाक हें पाणी पिवन बरें ना ताळ्यार घोसो खसखसता पांयांक वयटा पोटान काय जाता पाणी आनी आमकां घोळ येयल्ल्या भशेन जाता पिवन. पाणी पचपचीतूच लागता खारट लागता. हें उदक आमकां मानशेचें दिता दिसता खारट सोडटात हें मायनानूच सोडटात बाकी सगळे लोक बरें पितात. हे उदक खंयचे पचपचीत येता ते मानचे वेले येता काय आनीक खंयचे येता ते आमी काय नको. आमकां चानेलचें उदक ते उदक बरें आसलें ते आमकां उदक दिया. आमकां तर बरें फ्रेश उदक जाय आमकां शीत फ्रेश सुद्दां उदक बरें जाय. लागना शीत रांदता तें सुद्दां बरें जाल्यार लागना. आमी थंय घेतली कळशे घेवन कशी ना कशी येतली कळशे घेवन आनी तुमकां दाखयतले बाय हे उदक बाय पळया तुमी पिवन तुमी की कसलें उदक पितात आनी आमी कसलें उदक पिता हें आमकां खारड उदक कित्याक कितें तरी बरें सोडूकूच जाय न्हू उदक. बील बरें घेतात बील सोय सोडटात. The voice for Coin.